कृपेन भरले. स्वामी तुझे सवय असा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. आबले सोम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जा न मान मरिये कृपेन भरले. स्वामी तुझे सवय असा. स्त्रियां तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस झालो आणि आमच्या मध्ये जेलो न मान मरिये कृपेन भरले. स्वामी तुझ्या सवय असा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही पाहू जाऊ शकते. माग्या हे सोम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या ख्रिस्तान मनुष्य पण घेतले आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्ट आणि कुस्वर जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पाऊशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने होत म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ता आमच्या सोम्यामध्ये फाट आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्यात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यात देवा गेल्या बडव्या मुझ्या रखण्या सर्गींच्या दयेन माका दिला तुझ्या ताब्यात मुझे मोत उजवाडाय माका रात सांभाळ आणि सलय आमेन. ससना सोविशे उदितंका हे सोम्या आणि निरंतर प्रकाश संचेर फंफंदी समाधानी ती विषय जेवदीत आमेन. श्रेष्ठ बढिया सा मी गेले आमच्या जुजात आमका संभाळ देव सर्वच्या खोट्यापणाचेर आणि पासांचेर आडी आमका आधार दे. स्वामी देवतांका फर्मावून दे म्हणून परातून मागता आणि तू ये सर्गावयल्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडू संसारा विसरल्या सैतानाक आणि त्याच्या हेरा खोट्या आत्म्यात देवाच्या पदवेन यम कोंडाक लटून घाल आमेन. सत्मानता देवाक सर्व पदवीदार बाप्पा सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ताक त्याच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सम्यास जो पवित्र आत्म्यावर गर्भे संभवलो अंकार मर्याद ताऊन जन्मालो पॉन्स पिलाताका तने कोसले तका कुरसार जडलो तो मेलो आणि तका निके पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो सर्गात चढलो सर पगेदार देवबापाच्या उजव्या बसला थैतान जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मुनसुबी करून तो येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवन आणि ससनाचे जीवित आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येव तुझी खुशी जशी सर्गार जाता तशीच या संसारान जाव.
Ancho dispotto grassa son candi, nimenci suclelam xita, prasham chimpatkam gos, anem katalim podandinaka, Purvaya temployam kanava. न मान मरिये तुम कृपेन भरले स्वामी तुझे सवैसा स्त्रियांबित तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bhagavati Maria, Devache Maye, Sankirtati Vinitikar, Tanam Chanam Chanam. न मान मरिये तुम कृपेन भरले स्वामी तुझे सवैसा स्त्रियांबित तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bhagavati Maria, Devache Maye, Amma Papiyanसाठी विनंती कर मे न मान मरिये तुम कृपेन भरले स्वामी तुझे सवैसा स्त्रियांबित तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bhagavati Maria, Devache Maye, Amma Papiyanसाठी विनंती कर आता आणि मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वता आमेन. एक घडी बोर आम्ही सगळे आमचे माईक अनम्यूट करूया सगळे आम्ही माईक अनम्यूट करूया आणि सांगत मिळून घट्ट त्याला स्तुती करूया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 घट्ट त्याला स्तुती करूया माईक अनम्यूट कर स्तुती करूया इतले सण या यूट्यूब पर चला जेजू तुमका याकडे स्पर्श करते सा जेजू चेर बरोबर सदन स्तुती करा जेजू या दिसा आमच्या मध्ये असता Psalm 22:3 देव आपल्या प्रजेच्या स्तुतीचे निवास करता तुम्ही स्तुती करताना तुमच्या स्तुतीचे देव निवास करता तो स्तुती करताना तशी आमच्या स्तुतीचे निवास करतो देव तशी कृपा याकडे वळते सा हालेलुया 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 Hallelujah. गट्ट स्तुती करूया रायाच्या धन्याची गट्ट स्तुती करूया आईसो दिस दिले तर सम्याची स्तुती करूया आज आमका जिवंत दौरल्या त्या सम्या कमी हरका देव्या आज आमका बरी भलायकी दिल्या तर सम्या खरका देव्या आज आमका हर एक कष्टांतले बाहेर काढ आमका आज या जाग्यार हाडल्यापासून तो खरका देव्या हालेलुया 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 रिया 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 जेसु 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 सती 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 हालेलुया हालेलुया जेसु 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 घट्ट त्याला स्तुती करूया हालेलुया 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 कंटिन्यू स्तुती करूया पवित्रत्व वळण येते असं याकडे पवित्रत्वाचे अनॉइंटिंग वळण येते असं स्तुती करूया शिरा बरा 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 हालेलुया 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 जेसू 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 गोमट्याच्या डाव्या साईडी पण दुःख शिर वडल्यापर्यंत जेसू तुका याकडे आपण हालेलुया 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 हालेलुया
hallelujah, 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 hallelujah. Skin allergy, Jesus स्पर्श करता, आपड़ता, claim कर, सुते कर सम्यक, hallelujah, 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 स्तुती करूया जेजू या घडी आमच्या मध्ये असा जेजू मध्ये असा जेजू या घडी आमच्या जमत हजर असा स्तुती करूया घट्ट तला स्तुती करूया माइक अनम्यूट कर स्तुती करूया शिरा बरा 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 हालेलुया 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 रिया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ria, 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 ria. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Ria, shia, ra, la, bara, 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 bara. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Genesis chapter 32 verses 27. Genesis chapter 32:27. उत्पत्ति ग्रंथ 30 आणि दुसरं अध्याय 30 आणि दुसरं अध्याय 27 वड. देवाचे उत्तर म्हणता तैसर वड बी जाकोबन जाप दिले तुवे मुझेर आशीर्वाद घाल्याशिवाय हांव तुका वसोंक सोडचो ना. तुवे मुझेर आशीर्वाद घाल्याशिवाय हांव तुका वसोंक सोडचो ना. या वाचपान आम्ही वाचल्यार थंयसर त्या वाचपाचे हेडिंग जाकोब देवाकडे झगडता आज देवा म्हाका तुवें आशीर्वादीत करी जैस. आज तुवें आशीर्वादीत करता म्हणशीर हांव हांगा जावन हालना. हांव हांगा जावन हालना. आज आम्ही त्याच देवा मुखार आसा. त्याच देवा मुखार आम्ही आसा. तसो जाकोब असो देव आमचो देव. तो जिवंत आसा. दावीद राय त्याच्या कीर्तनान म्हणता हांव एकच मागता आणि जे मेळटा म्हणशीर हांव मागता. मेळटा म्हणशीर हांव मागता. वय कित्याक दावीद रायाक कळीत आसलें ह्या देवाचे आशीर्वाद म्हज्या सांगात असल्यार म्हाका जिवितान कितेंच सोडना. हे पयलें दावीद राय म्हणटा ते कीर्तन म्हणटा साम 18:1-2 सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तू म्हजें बोल. तू म्हजें बोल. या बुधवाराच्या दिसा आमचे बोल कितें? आमचे टॅलेंट गी, आमचे पैसे गी, आमचे शिक्षक गी, आमचे रिलेशनशिप गी, कोणी इन्फ्लुएन्शियल व्यक्ती गी ना मोगाचे ना. जर देव आमच्या पक्षाक आसा दुसरं कोणच आमकां हालोवंक जायना. साम 18:2 सर्वेस्वर मुजें खडप तो मुजें खोटें म्हजो सडवणदार म्हजो देव म्हजें खडप हांव ताका शरणा येता. हांव त्या सर्वेस्परा शरणा येता कित्याक
तो सर्वेस्पोर म्हाका बेसांव दिता. ताणे म्हाका हे बेसांव दिले. दावीद रायान ताची जीण भर ती आशिर्वादान बघिल्ली. ताका कळीत आसलें या देवान म्हाका एक रायकर अभिषेक केला. त्या देवान म्हाका हे बळ दिल्ले. त्या देवान म्हाका सगळें दिल्लें. आज म्हाका आनी तुका बळ दितल्या सोम्याचेर आमचो सगळो भार आमी घालया. सगळो भार त्या देवाचेर आमी कशें अवलंबून रावचें. म्हळ्यार जशें आमकां पुरो जाल्ले तेदला कशें आमी वणटीक वणकोन रावता. आमचे भार सगळे आमी वणटीचेर घालता. आज तो भार आमी त्या सोम्याचेर घालया. आज या बुधवाराच्या दिसा, या आयच्या दिसा, या बेसराच्या दिसा आमचो भार त्या सोम्याचेर घालया. कित्याक ताणें समळा या संवसारांत कोणी आमकां आपोवन सांगनात, ये तुजें वजें इल्लेशें हांव घेता. सांगपुरो पयले थोडे सांगताले सांगपुरो. आज कोणी सांगनात. आज म्हणटा म्हाका म्हजें वजें चड जाला, म्हाका तो जेवोंक जायना. पूण जेजू एकलो म्हणटा, येयात तुमी कश्टतल्यानो, वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी, हांव तुमकां विश्व दिता. हांव तुमकां विश्व दिता. रात येता कितलेशे जाणां विशय नासतना आसात. आज जेजू तुका विशय दिवंक शकता. जेजू तुका विशय दिवंक शकता. आज त्या सोम्याच्या हातान तुजें संजीवीत समर्पण दी. त्या सोम्याच्या हातान तुका आज तो समर्पण दी. तो सोमी आज तुका सांभाळटा. तो सोमी आज तुका सांभाळटा. या आयच्या दिसा, या ब्रेसराच्या दिसा हे उतर न्ही आल्या. Genesis chapter 32:27 b हे उतर न्ही आल्या. कशे जाकोब देवाकडे झगडलो. या देखून देवान जाकोबाक अशे आशीर्वादीत केले, या फुडें तुजें नांव जाकोब न्हय, बगर इस्रायल. एक मनीस आसलो, ताका म्हळे तूं एक राष्ट्र इस्रायल तूं. कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैते वोन जालाय. पळय, आज तो सोमी आमकांय एक राष्ट्र करून आमकां एस्टाब्लिश करूंक शकता. त्या सोम्याच्या हातान आयचो या ब्रेसराचो दीस समर्पण दिवन आज आमी हे उतर सांगाता म्हणून 3 फावटी घट्टपणान क्लेम करया. Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादीत जातलोय तूं शहरान, आशीर्वादीत जातलोय तूं गांवान, आशीर्वादीत जातले तुजे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गोरवा पसराची वस्त्रां, तुझ्या हिंडाची बकऱ्या आशीर्वाद जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान आशीर्वादीत तूं भितर सरतना, आशीर्वादीत तूं भायर सरतना. Deuteronomy 28:3-6 आशीर्वादीत जातलोय तूं शहरान, आशीर्वादीत जातलोय तूं गांवान, आशीर्वादीत जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गोरवा पसराची वस्त्रां, तुझ्या हिडाची बकऱ्या पिलां, आशीर्वादीत जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान, आशीर्वादीत तूं भितर सरतना, आशीर्वादीत तूं भायर सरतना.
Deuteronomy 28, Deuteronomy 3 to 6. 28:3 आशीर्वादी जातलोय तू शहरात, आशीर्वाद आशीर्वादी जातलोय शहरात, जातलोय तू गावात, आशीर्वाद जातलोय तू आशीर्वादी गावात, जातले तुझे आशीर्वाद कुडीचे जातले फळ, तुझे पुढीचे तुझ्या फळ, शेतातले तुझ्या पीक, तुझ्या शेतातले गर्व पीक, पसराची वासना, तुझ्या तुझ्या गर्व हिंडाची वासराची बकरा वासना, पिला. तुझ्या हिंडाची आशीर्वादी बकऱ्या जातले पिला, तुझे झाले आशीर्वाद आणि जातले तुझे तुझे पीठ झाले आणि मळपाचे तुझे पीक आईदान. मळबाचे आशीर्वादी आयदान, तुम भीतर आशीर्वाद तू सरताना, भीतर सरताना, आशीर्वादी आशीर्वाद तू तुम बाहेर बाहेर सरताना. सरताना. नमान मरिये कृपेन भरले, स्वामी तुझे समय असा, स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये, आम्हा बापियां खातीर विनंती कर, आता नेमच्या मरणाच्या काळी रामेन. आई सो दिस आज ये दिस सोम्याच्या तन समर्पण देऊया. या ताळ्याच्या काळात आम्ही असताना आज विशेष रान मागूया. काल आम्ही नियाळले 1 कोरिंथियन्स 3:16 आमची कूड देवाचे मंदिर. देवासोत मो या कुडींची येता. देवाक बेजार हाडता ते, देवाक दुःख येता ते. आम्ही या कुडीन आम्ही करता की आम्ही आमच्या करण्यानी, आमच्या उतरांनी आम्ही जे कितें पळयता, कितें ऐकता, तातूंत आम्ही देवाक महिमा दिता ओंगी. आमच्या एका टीम मेंबराक मेळिल्लो एक संदेश. कोण एक व्यक्ती वाईट पिंतून पळयता आणि वाईट करण्यो करता. सुमारपणे तुका मन आसा, सोडूंक मन आसा, पण तुका जातेत ना. सोडूंक मन आसा, पण तुका जातेत ना. हर एक पटीन ट्राय करताय, पण त्याच पदकान तू पडताय. 1 कोरिंथियन्स 3:16 कंप्लीट बरे कर, क्लेम कर. जोब 31:1 जोब 31:1 I have made a covenant with my eyes. How could I look upon a virgin? हावे मुझ्या डोळ्या संगता एक ಒಪ್ಪಂದ केला. हावे मुझ्या डोळ्या संगता एक ಒಪ್ಪಂದ केला. एक अवंकरीचेर दिष्ट लावून सोना म्हणून हावे मुझ्या डोळ्यांकडे एक करार केला. करा. विशेष रान सगळे कितले जण या मागण्यासमतीन जॉईन्स होतात. हर एक लिपात की देवाचे उतर म्हणतं एक नीतीवन मनीस सहित दिसाक 7 पावटी पातक करता. तुमका कुमसार जावंक प्रोविजन आसा. ऍटलिस्ट 2 हप्त्याक एक पटी म्हणी कुमसार जाया, सुटावे कुमसार जाया. आणि त्या व्यक्तीक स्पेशली खंडीस जाऊन देव तुका त्या अस्कत खायता सुखाला पळयतलो. बरे कुमसार ऑल्टरनेटिव्ह वीक्सली कुमसार हे उदर कंप्लीट रिपीट कर. आणि विशेष रान आज विशेष रान मागया. या अद्वैताच्या काळात सोम्या आम्ही तुझ्या खुशेप्रमाणे, तुझ्या उतराप्रमाणे, तुझ्या कायद्याप्रमाणे चलो. आज आमकां तू खुरपाला बाई म्हणून सांगात म्हणून येऊ तर 3 पटी गट्ट जाणांक क्लेम करूया. एजेकिएल 36:27 म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्याप्रमाणे सलूशे करतलो आणि म्हज्या आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. एजेकिएल 36:27 म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्याप्रमाणे सलूशे करतलो. म्हज्या आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. एजेकिएल 36:27 म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्याप्रमाणे सलूशे करतलो. म्हज्या आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमे तुझे सुमे आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये, आम्हा बापियां खातीर विनंती कर, आता नेमच्या मरणाच्या काळी रामेन. हर एका पिडेस्तांक सुम्याच्या बेटन दिव्या टीबी, ब्लड प्रेशर, एड्स, कॅन्सर पिडेन कष्ट, ट्यूमर आसा, सिस्टर आसा, थायरॉइड जाला, सोम्याच्या तान बेटन दिवन मागया. जांग पुरो डॉक्टर सर्जरी करचे म्हणला सोम्याच्या तान बेटन दिवन मागया. आमच्या सोम्याक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आमच्या सोम्याक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हर एक दिसा आमचो भवार्थ घट करया.
घट करया थोड्या पटी चिंता सांग पुरो हांवें मागणें केलें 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 कितें उपकार उरना ना हरी एकाक एक वेळ आसा ह्या संवसारान पिडानातलो व्यक्ती कोणूच ना हर एकल्याक एक ना एक तरेचे कष्ट आसातच त्या देखून त्या देवाक आमी चिपकून रावची गरज आसा त्या देवाक चिपकून रावची गरज आसा सदांच आमी सांगूंक आसा सोम्या तुका अर्घ दिता ह्या पिढे पासून सोम्या तुका अर्घ दिता ह्या पिढे पासून देवाचे उतर म्हणटा कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पत्रान तुका सोसूंक तुझ्या कॅपॅसिटीचे की चड कष्ट तुका देव दिना जर तुका कष्ट मेळटात तर ते सोसूंक करूंक ही तुका जाय असली कृपा देव दिता फर्स्ट कोरिंथियन्स 10:13 मनशाच्यान जैत वरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना देव विश्वासी तो आमकां थांकी वरती ताळणी येवंक सोडिना ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिचेर जैत वरूंक उपाय आनी थीर रावंक घटाय तो सोमी दिता आमी थीर रावंक तो सोमी घटाय दिता त्या सोम्याच्या हातांत आमची पिडा समर्पण दिवया तो घटाय दिता ताणें सांगला तो घटाय दिता त्या सोम्याच्या हातान भेटून दिवया हर एक पिडा कोणा दोळ्यांचे समस्या आसात सोम्याच्या हातार समर्पण दिवया आनी माग भुरगीं निधरान रातीक वायट सपनां पडटात सोम्याच्या हातान समर्पण दे सोम्याच्या हातान समर्पण दे रातीक ताळ सुकल्ल्या पर्यंत जाता जेजूक समर्पण दे जेजूक समर्पण दे सगळे सांगात म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट तरान क्लेम करया साम 6:4 परतून ये सर्वेस्परा मुजो जीव निवार तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटाय साम 6:4 परतून ये सर्वेस्परा मुजो जीव निवार तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटाय साम 6:4 परतून ये सर्वेस्परा मुजो जीव निवार तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटाय नामान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सोम्या आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवान मरिये देवाचे माये आम्हा बापयांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर आमेन सोम्याच्या तान समर्पण दिवन मागया आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जनांक आज आशीर्वादित कर सोम्या मागया आज कितले जना भुरगीं अस्कळ जाल्या शिकपात अस्कळ जाल्या त्यांच्या एडिक्शनां संपडल्यान वायट हॅबिटां संपडल्यान आज कितले भुरगीं पोर्नोग्राफी मास्टरबेशन असल्या पथकान संपडल्या कुडीच्या पथकान संपडल्यात आज ल्हानशी टीनेजर्सची भुरगीं आज कुडीचे संबंध असल्या पथकान संपडल्यात फोर्निकेशनच्या पथकान संपडल्यात आज सोम्याच्या तान भेटून दिवया मागया त्या हर एका भुरग्याक ड्रग्साच्या गुलामपणा आसात कितले भुरगीं जैलांत आसात विशेष तांच्या पासून मागया कितले भुरग्यांक आवय बापायचो मोग मेळना आज ती भुरगीं भायर मोग सोदून आसात त्या भुरग्यांक सोम्याच्या समर्पण दिवया कितले भुरगीं वायट कर्ण्यो करूंक त्या सरी करूंक शिकल्यान आज विशेष त्या भुरग्यां पासून मागया आवय बापायतान लिपोवन नाका जाल्लीं कामां करतात त्या सोम्याच्या तान भेटून दिवया मागया तर पटी आमी भुरग्याच्या पाठी पडले इतले भुरगीं पयस जातात आज त्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया आज त्या सोम्या लागी मागया आज हे देवाचे उतर क्लेम करतना हे उतर सारखे समजून घेवया आयझाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वे स्पोर शिकयतलो शिकयता क्लेम करया सोम्या तुझे उतर सांगता म्हज्या भुरग्याक तुवें शिकयता म्हणून सांगलाय सोम्या जेसू म्हज्या भुरग्याक मॅथ्स सब्जेक्ट कष्ट मारते आसा सोम्या जेसू म्हज्या भुरग्याक सायन्स सब्जेक्ट कष्ट मारते आसा
सोम्या जेजू म्हज्या भुरग्याक असले एग्जाम कष्ट मारतेसा. सोम्या तुवें शिकयता म्हळाय म्हाका जायना. सोम्या तूं शिकय, सोम्या तूं शिकय. आज मागया, आज मागया. सांगाता म्हणून येवता दोन्ही हात वयर 3 पटीन क्लेम करया. आयझाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्व स्कोर शिकयतलो आणि शांतशी भरती तांकां भोगूंक मेळटली. आयझाया 54:13 Isaiah सगळ्या तुझ्या 54:13 भुरग्यांक सर्व सगळ्या स्कोर तुझ्या भुरग्यांक शिकयतलो सर्व आणि शिकयतलो शांतशी आणि भरती शांतीची तांकां भरती भोगूंक तांकां मेळटली. भोगूंक मेळटली. आयझाया Isaiah 54:13 सगळ्या 54:13 तुझ्या सगळ्या भुरग्यांक तुझ्या सर्व स्कोर भुरग्यांक सर्व शिकयतलो स्कोर आणि शिकयतलो आणि शांतशी भरती शांतीची तांकां भरती भोगूंक तांकां मेळटली. भोगूंक मेळटली. नमान मरिये कुरपेन भरले. सुमी तुझे सुमे आसा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. या क्रियेच्या कणा जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया. दोन्ही हात आमचे वयर उपारया. दोळे आमच्या दंप्यांक कितले जाण आमच्या लागीं मागोंक सांगला. विंगड विंगड गरज पासून सगळ्यो गरजो सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन मागया. कितले जाणां या लायनीर पिटिशनां घालना सर. कितले जाणां आमकां फोन करून सांगला. कितले जाणां डिप्रेशन आसात, लोनलेस फील करना आसात. सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. कितले जाणांक काम ना, फायनान्शियल समस्या आसात, तांकां सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. समर्पण दिवया. ह्या युट्यूबाचेर सुमार 50 लोक जॉइन जाला. घरा बसून यमग्न ऐकत आसा. सोमी तांकां ह्या घडये आपटून दी. सोमी तांकां ह्या घडये आपटून दी. तुझ्या पायांत बोळ ना. आज सोम्याचे उतर क्लेम करता करता विजडम 16:12 कित्याक कसलोसो आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक शकना. बगर सगळें बरें करता त्या ताच्या शब्दान सर्वेस्पर तांकां बरी केली. आज तें उतर तुझ्या पायांक घटाय दिवन दी. तुझ्या पायांक घटाय दिवन दी. तंत्राची गांठ खडा खंडीत दूख आसा तो सोमी त्या उतराच्या बळान ते दूख नापीस करून दे. नापीस करून दे. सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. सिरिल फर्नांडीस, सारिता सिक्वेरा, Sarita Quadras, Priscilla de Souza, Hilary Furtado, Maria Lobo, Laurencia Fernandez, Riola, Julian Mascarenas, Michael, Susan Rodriguez, Sylvia Sajid, Maxi Lobo, Asensa Dias, Severin Leticia Pinto, Priscilla Pereira, Clara Alva, Inas, Mabel de Souza, Shanti Pinto, समर्पण दिवया. मागया आशिष म्हणल्या भुरग्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. तशेंच आलिस म्हणल्या भयणी लंग्साचे इश्यूतान सुटका मेळच्या पासून मागया. नॅन्सी डेसा ह्या भयणी समर्पण दिया. सोम्याची गुण कजी सका तुझे देवान येवन दी. रीना या भयणीच्या सगळ्या गरजा पासून मागया. समर्पण दिया. एका भयणीच्या ऑफिसान मस्त इश्यूज आसात. विशेष रान सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवन मागया. तेजें काम करचो जागो, तुजो बॉस, सगळे कलिग्स जेजूच्या अमोल रक्तान नितळ जावन दी. हर एक एटमॉस्फियर जेजूच्या अमोल रक्तान नितळ जावन दी. जेजूच्या नावान आज थंयसर शांती हाडटा त्या सोम्याची शांती थंयसर वाळून येवन दी. वाळून येवन दी. तिणें काम करचें डेस्क जेजूच्या अमोल रक्तान नितळ जावन दी. जे कितें सत आसा जॉन 16:13 सदांचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळा तुमकां संपूर्ण सता करून पावयतलो
मार्क 4:22 जें कितें काळोखांत आसा ते उजवाडाक येनसर रावचें ना, उजवाडाक येवं दी. काळोखांत आसले कोण फसोंक सोदतात, नांव पाड करूंक सोदतात, सगळे भायर येवं दी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान. ॲलिस म्हळ्यार भुरगीक समर्पण दिवया. मागया. रोजी अल्मेडाक सोम्याच्या भेटोवन दिवया. फ्रान्सिस कार्ड्रस ह्या भावाक शेळीचला सोम्याच्या भेटोवन दिन. मागया. लीना आणि कार्मा भुरग्याच्या दिनापासून मागून आसात. आल्गर, हेनरी, मेलरॉय, ईडन, शेरीन कामापासून मागून आसात. कितल्यांना पिआराक ट्राय करन आसात, कितल्यांना विजा रिन्युअल खातीर राखून आसात. सोम्याच्या भेटोवन दिवया. लिल्ली म्हणल्यार भयणीक सोम्याच्या भेटोवन दिवया. एका भयणीचे दोगा जाणांचे कन्स्ट्रक्शनाचे घराच्या कन्स्ट्रक्शनाचे काम अर्ध्यार रावला. एका घराचे डॉक्युमेंट्साचे इश्यूज आसात. एका घराचे अकरेचे काम बाकी आसा. इलेक्ट्रिसिटीचे काम सुमार तेंप जालो ब्लॉक जाला. सोम्याच्या भेटोवन दिवया. ताका संबंध जाल्या सगळ्या ऑफिसरांक सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन मागया. सोमी तांकां पवित्र आत्म्यान भरून दी. पवित्र आत्म्यान भरून दिवन मागया. सोम्याच्या समर्पण दिवन मागया. विशेष तरान नॅन्सी लोबो, प्रतिष्ठा, एंजेलिन रेगो, संदीप, संतोष, अरुण वाज, डेरिल, डायना, डॉमिनिक, हिल्डा, जसिंता, जेनिसिया, जिशल, सिंड्रेला, जेम्स, जूलियट, निश्मा, किशोर, विडा, कैल्विन, कैटलिन, लीना डिसोजा, लीना, मेलविन, शरल, सोनल, टेरेजा, लीना वाज, लिडविन, वैलेरियन, सोनल, ऑर्डलिन, हेनरी, मार्गरेट, रिस्टन, मिलबर्न, नॅन्सी डेसा, प्रदीप, प्रवीण, प्रिया, अनिल, अग्नेलो, प्रिया, विल्सन, प्रिन्सन, विन्स्टन, वायलेट, रिन्ना, अल्गर, गिल्बर्ट, वेरोनिका, कैस्टेलिनो, इनास, विक्टर, वृंदा, रॉकी, रेनविक, विटा, रीना, अरुण, टेरेजा, काश्मीर, ट्रावेल तसेच समर्पण दिवया. आमच्या अख्खी पयसबा आमच्या बोबग्यां पाप सगळ्या बिस्पांक काडिला याजक भाव धरपणी सगळा लायका आमचे फिरगस आसता का सोम्याच्या समर्पण दिवया. सगळ्या मिशनरी सोम्याच्या समर्पण दिवया. हे सगळे मागण्या जमत प्रेसराचे मागण्या समत सोम्याच्या समर्पण दिवया. आमचे सगळे मागण्याचे टीम सगळे मॉर्निंग मनाचे टीम सोमाच्या भेटून दिवया. हर एका दिसा संजेर आमची भाऊपणी भुरगे मेळून इंटरसेशन करतात. सोमी तांकां विशेष आशीर्वादांनी भरून दी. आशीर्वादांनी भरून दी. विंगड ध्यानांनी तो तांकां वाडोवन दी. विशेष तरान मागया. आणि कितले जाण आमच्या लागीं मागोंक सांगला तांकां हर एकल्यान सोम्याच्या भेटून सदाशिव म्हणून एका भुरग्याक सोम्याच्या समर्पण दिवन मागया. कितले जाणांक राती नीट पडना सोम्याच्या भेटून दिवन मागया. सगळे सांगाता मेळोन ह्यो तर गट्ट तल्यान 5 पटी गट्ट तल्यान क्लेम करया. जखार्या 2:9 हांव सतत ताचे भोंवती उज्याचो पागल उलयता तो सगळेस्पर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा. जखार्या 2:9 हांव सतत ताचे भोंवती उज्याचो पागल उलयता तो सगळेस्पर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा. जखार्या 2:9 हांव सतत ताचे भोंवती उज्याचो पागल उलयता तो सगळेस्पर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा. जखार्या 2:9 हांव सतत ताचे भोंवती उज्याचो पागल उलयता तो सगळेस्पर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा. जखार्या 2:9 हांव सतत ताचे भोंवती उज्याचो पागल उलयता तो सगळेस्पर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा. नमान मरिये कृपेन भरले सुन तुझे सगळ्या आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. हालेलुया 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 रिया शरा बरादी बरशिरा बरादी गिरा बरादी बरशिरा बरा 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 लिया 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 सोम्यान जेजो या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या आदार समर्पित सोम्यान जेजो तुझ तो देव जाकोबा अब्राहमा इजाक जाकोबा आशीर्वादाने भरलो
तो देव जाऊन येता तांकां व्हडले राष्ट्र केलं देव आज विशेष तरान मागता देवा ह्या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांच्या तुझा आशीर्वाद घाल तुझ्या आशीर्वादाने भर आयच्या दिसात तुझ्या आशीर्वाद अनुभव करचे कृपा तांकां लाभे तांणी काम करचे कामाचे हर एका वावराचे कुटुंबाचे तुझे आशीर्वाद सगळ्या रिलेशनशिपाचे आशीर्वाद तुझी देवान येऊ दे आणि खंयच्या जाग्यार ते कितेंय करूंक वता ह्या दिसांनी कितें प्लॅन केला तुझ्या कुशा प्रमाणे तांकां तुझ्या ती कृपा लाभे काकोड लाभे जेजू तुझ्या पवित्र आणि बळवून नावान मागता आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमोप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सर्वदा आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आणि आत्म्याचे नावे आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. विशेष कोणाक टेस्टमनी धाडूंक आसात आणि तशेंच पिटिशनां धाडूंक आसात 9900332411 या नंबराचेर तुमची पिटिशनां टेस्टमनी तुम्ही धाडून हर एका सांजेर आमचे इंटरसेशन आसा 7:30 8:30 कुवेटचो टाइम दुबयचो टाइम 8:30 ते 9:30 वरां सांजेची इंडियाचो टाइम 10 ते 11 वरां ऍटलिस्ट अर्ध घंटो या काल्दो घंटो म्हणे बसून विशेष माग्या हेरांपासून माग्या हेरांपासून आम्ही मागताना आमच्या जिवितांत अजापा विजमितां घडतात. कोण तुम्ही युट्यूबाचेर तुम्ही जॉईन जावन आसात आमचे युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करून जाल्यार सबस्क्राईब करा. हे लिंक युट्यूबाचे चॅनल लिंक आमच्या आईच्या मागण्याचे युट्यूबाचेर आसा तुम्ही ऐकया हेरांक तुम्ही धाडा आणि तशेंच कोणाक तुम्ही युट्यूबाचेर जॉईन जावन आसा तुमकां आमच्या मागण्याचे झूमाचेर जॉईन जावंक आसा तुम्ही आमकां त्याच नंबराक 9900332411 या नंबराचेर मेसेज धाडा तुमकां आमी लिंक धाडटला. देव तुमकां हर एकल्या आशीर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन भरून प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू.